आज हांव चिकन मसाला फ्राय करता। ही चिकनाची रेसिपी खावपाक खूब टेस्टी लागता, तशीच करपाकूय सोपी आसा। हांवें 800 ग्राम अशें चिकन घेतलां। चिकन बरें क्लीन करून उदकान बरें धुवन घेतलां आनी हेचे बारीक कुडके करून घेतल्यात। हे पळयात, अशे बारीक कुडके करून घेवपाचे। तुमकां जाय जाल्यार तुमी मोठे दवरूं शकतात। आता हे मॅरिनेट करून आमकां घेवपाक जाय। मॅरिनेट करपाक हांवें हाफ चमचो हळदीचो पावडर घालता, एक मोठो चमचो गरम मसालो घालता, एक चमचो मिरसांगेचो पिठो घालता। ही हांवें आले लसणाची पेस्ट घेतल्या, एक चमचो। पेस्ट करता आसतना हांवें ओले कोथमिरेचे दाणे घालून पेस्ट केल्या, ती एक चमचो घालता। आता एक चमचो लिंबाचो रस घालता आनी एक चमचो मीठ घालता। हे आमकां आतां बरें मिक्स करून घेवपाक जाय, चिकनाक बरें लावून घेवपाक जाय। अशे तरेन आमकां लावून घेवपाक जाय आनी एक वर सुमार अशें आमकां हें मॅरिनेट करपाक चिकन दवरपाक जाय। चिकन करपाक हांवें ही कायल घेतल्या। कायलीन 3 ते 4 चमचे हांव तेल घालता। तेल बरें गरम जालें म्हणटकच तितून हांव 4 लवंगां, 1 वेलची आनी थोडे तिखेचे कुडके घालता। एक मोठी मिरसांग बारीक कापून घालता। तितून 2 मोठे कांदे उबे चिरून घालता। गॅस मातसो मोठो करून हो कांदो 1 मिनीट असो तळसून घेता। कांदो बरो तळशिलो म्हणटकच तेतून हांव मॅरिनेट केल्लें हें चिकन घालता। गॅस हांवें मोठोच दवरला। आतां हें चिकन 5 मिनटां अशें हांव अशेंच फ्राय करून घेता। मोठे गॅसीचेर अशेंच फ्राय करून घेवपाचें। पांच मिनटां उपरांत हांव गॅस लो करता आनी हें चिकन बारीक गॅसीचेर 15 मिनटां धांपून शिजोवन घेता। पळयात, चिकनाक बरें उदक सुटिल्लें आसा। आतां हांव गॅस मोठो करता आनी तेतून एक मोठे टमाट चिरून घालता आनी 5 मिनटां टमाट हें अशेंच फ्राय करून घेता मोठे गॅसीचेर। आतां गॅस बारीक करून हें चिकन 20 मिनटां हांव शिजोवन घेता। हें पळयात, चिकन बरें शिजल्लें आसा। हांवें 20 मिनटां हें चिकन शिजोवन घेतलां। बरें सॉफ्ट जाल्लें आसा हें चिकन, बरें शिजल्लें आसा आनी बरें ड्राय जावन आयिल्लें आसा। एखादें समज चिकनाक उदक उरलें जाल्यार तें गॅस मोठो करून ड्राय करून घेवपाचें। आतां चिकन आमचें जाल्लें आसा आनी लास्टाक हांव तितून बारीक चिरून कोथमीर घालता आनी मिक्स करून घेता। आतां हें आमचें चिकन मसाला फ्राय रेडी जाल्लें आसा। अशें तुमी हें करून पळयात, खूब टेस्टी लागता। ही चिकनाची रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, सबस्क्रायब आनी शेअर करात आनी असोच तुमचो मोग आसूं। थँक यू।